सर आनी एक म्हणटा तें ह्या दिसांनी पावसान नुस्तें तर खूब कमी किंवा बॅन आसा. सो भायलें जें नुस्तें येता कर्नाटका येता कोमटा बेंगॉलाक सान भायर येता हेजें चॅक बा कितें आसा आंध्रा भायर येता तेजें. आतां जें पळय ह्या आमच्या रेवेन सी हे वेस्ट कोस्टाचे नुस्तें आतां येना कित्याक हे रेनी सिजन. ईस्ट कोस्ट आहा हे ओपन आसता. सो त्या कोस्टार तूं सांगता तें बरें नुस्तें येतातूच. आतां हें जें पळय आहा चॅक करप हें FDA ऑथॉरिटी आहा. FDA आमचे कडेन ऑथॉरिटी ना. ती FDA तेंच्यांनी हें करून चॅक करपाक. पूण तुमी एज अ फिशरीज मिनिस्टर FDA बा सांगला. सांगपाची गरज ना. तें हेंच तेंचें. आमी नुस्तें मारप 15 पडून हाडप आनी भायर मार्केटान वयता पळय तेन्ना फिशरीजाक आमकां लागता. पूण फाल्यां आयज जो आनी एक फावट फॉर्मेलिनाचो चर्चा येतालो तेजेर बा मागीर टोटल FDAकूच पडटा. आमकां कांयच आमी नुस्तें दर्यांचें हाडलें न्हू आमच्या फार्मरांनी ते जेटीर विकलें. तेन्ना ते ऑप्शन केलें ते मार्केटान गेलें की आमकां काय लागलें.